हा की नुस्ती जे ट्रॉली येता नुस्त्याच्यो ते खंय तरी मिडिएटर आसलेल्या कारणान जे हांगचे जे गांवांक जे भोंवपी नुस्तीकार आसा तांकां नुस्ती खंय म्हारग घेवपाक पडटा आनी ते लोकांक म्हारग दिवपाक पडटा त्याचे नुस्तीकाराचो पयशे ना. म्हजे मतदारसंघात नुस्त्याचे ट्रेडा परस थंय जो सोपो चलयता तो एक बीजेपीचो बाउन्सर आनी हो बीजेपीचो बाउन्सर बीजेपीच्या लिडराक पार्टनर घेतला आनी ताजे खातीर ते नुस्तें म्हारग जाता. म्हजे कडल्यान काल ट्रेडर आयिल्ले ते सांगता रातचे 12 पयलीं येवचे आयले जाल्यार 2000 12 जातकच परते 2000. आनी नुस्त्याचो ट्रेड केन्ना स्टार्ट जाता सकाळचे 3 ट्रक गाडी घेवन त्या रस्त्यार लायता केन्ना 12 येत 1 येत 2 येत धंदो केन्ना करताले 3 ते 5 मेळटा सकाळी. हो म्हणटा 12चे पयलीं आयले इतले पयशे ते येत न्ही 12चे मागीर परते पयशे कितें जाता रात जाली म्हणून कितें जाता तूं सर्वीस कितें दिता हे घालतात गुंडा आनी ते करतात कलेक्शन आनी तांचेर ते पयशे वाडोवन ते नुस्तें मागीर म्हारग जाता. आनी ते सॉल्व करूंक सरकार सोदता काय ना ते एसएमएन कळटलें हांव घालपाचो आहा तांचेर.